देवाचे उतर ह्या नियाळ म्हणान सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार। मोगाल इश्टानो, आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आदल्या करारांतल्या एलायजा ह्या एका महान प्रवाद्याची खबर आमकां सांगता। जे काम एलायजा प्रवाद्यान आदल्या करारांत केल्लें तेंच काम जुआं बावतीस नव्या करारांत करता। आदल्या करारांत एलायजा प्रवाद्याच्या येण्या विशीं ताणें प्रवाद केल्लो। तो परत येवन सुरवंडारा खातीर वाट तयार करून लोकांक सांगतलो। जुआवांचें मिरसांव पळयतना लोक एलायजा प्रवादी परत आयला म्हूण दिसतालें। अशें आदल्या कोराराचो तो प्रवाद शार्ती पावलोलो म्हूण लोक पातयेतालो। जेजू लेगून जुआवांचो प्रवादीक वावर मानून घेता आनी ताचें मिरसांव वाखाणटा। देवाचें राज बांदपाक म्हज्यान कसो आदार दिवंक जाता काय? देवाचें राज म्हज्या जिवितांत बांदपाक हांव तयार आसां काय? हेच प्रस्न आमच्या मनांत उप्रासता। पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमच्यांनी सगळें करूंक जाता। हेंच मनांत दवरून आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत जिवुया। प्रार्थुया। मोगाला बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी। सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी। पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट। आमेन। म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळना देखून देव बरें करूं। आमी परतून मेलोसोर खुशाल राव, बरवाशान राव।